बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावान आमेन. म्हज्या मोगाचे न्हू दीस जावन आसा आराधना आसो. जायत्या लोकांनी आपली गरजो धाडलात, पॅटिशनां बरोवन धाडलात. ह्या दिसा आमी सोम्या आराधना करच्या पयले आमकां सोमे चेतान समर्पीत करया. देवाचें उतर म्हणटा की आयसाया चॅप्टर 57 वर्स 18. 57 वर्स 18. ताणी धरलेली वाट आमी पळयला, पूण हांव तांकां बरी करतलो. आमी जण एकल्यांनी धरलेली वाट त्या सोम्यान पळयला. परत आमकां देवाचें उतर म्हणटा की आनी हांव तांकां बरी करतलो. परत आमकां म्हणटा की तांकां आनी तांचे पासून दूख भोगतल्यांक हांव बुजवण दितालो. आज दुखान आसा जावं फ्रो आमी जण एकले, कश्टान आसा असमाधान आसा फ्रो, आज जेजू म्हणटा हांव तुमकां बुजयतलो. परतून 58 वर्स 1 म्हणटा की आयसाया थांबानासतना बोब मार, थांबानासतना बोब मार, तुरे बरी तुजो आवाज जावं दी. प्रेज द लॉर्ड. ह्या सकाळच्या वेळार त्या सोम्याक आमी आराधना करया. आज पातका विशय शिकोवन आसतले. पाताक म्हणल्यार कितें? पातकाची मजुरी जावन आसा मरण म्हणटा देवाची उतार. आज पातकांतून आमी सुटका जोडयो. जेजू ह्या संवसाराक आयला आनी आमचे उण्यापण ताणें घेवन ताणें सगळे कुर्सार समर्पीत करून बापाराच्या बॉक्सान आमकां जोड दिला. त्या खातीर त्या सोम्याक आज आमी आराधना करया. आमी दिमी घालया आनी म्हणया हालेलुया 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 चढ़ तुका आमी आराधना करता. सोम्या जेजू आमचो दयाळ देव तूं आसाय. तुवेंच म्हणलें की आज ते उतरा द्वारे तुजी दोळ्यांतले दुकां हांव पुसून काडटा, तुजे कश्ट हांव हळू करता, तुजे इरारे आवाज हांव पयस करता. सोम्या जेजू हांव तुका आराधना करता. आयच्या दिसा ह्या सकाळच्या वेळार म्हज्या मागणें आयकतल्या धन्या, म्हज्या मागण्या कान दितल्या राया. आज हांव तुका आराधना करता, हांव तुका स्तुती करता, हांव तुका वाकणटा, हांव तुका दिनवासता. आमी सगळे आराधना कर म्हणया वेळा. हालेलुया सगळे म्हणया वेळा. सगळे मेळोन सोम्या तुका महिमा जावं दी, तुका पदवी जावं दी. आराधना तुका जेजू, आराधना तुका जेजू, आराधना तुका जेजू, आराधना तुका जेजू. हालेलुया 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 हालेलुया. ह्या सकाळच्या वेळार सोम्या तुजी कृपा आमच्या जिवितांत वाडोवन दी. सोम्या तुज्या रक्तान आमकां नितळ कर. सोम्या तुज्या भोव घेवन रक्तान ह्या सकाळच्या वेळार म्हजो आत्मो चिन्ना कुडकुडीचे सर विश्वे नितळ कर. सोम्या जेजू तुज्या भोव अमोलीक रगत म्हज्या कुटुंबाच्या सर साद्याचे देवाय. सोम्या आज तुज्या भोव अमोलीक रगत हांव मागता. म्हज्या कुटुंबाच्या सर साद्याचे तुज्या रक्तान नितळ कर. जेजू सगळे उण्यापण असकत काय पयस कर. तुजी काकूळत आमच्या कुटुंबाची देवाय. तुज्या पदव्यान आमचे कुटुंबार सगळे सगळ्यातून वायटातून विघ्नातून ह्या स्थितीतून कर्गातून आमकां राख सांबाळ. तुज्या रक्तान आमकां परिपूर्ण ते नितळ कर. जेजू प्रत्येक तरह सकाळच्या वेळार 19 वर्ड ऑफ गॉड आमी रिपीट करया. 19 वर्ड ऑफ गॉड आमी रिपीट करया. सांगाता म्हणया आमी ह्या वेळार. पवित्र साक्रामेंता मुखार मागणे. सोम्या तुवें सांगलाय जुवांव सो 50 आनी 1 हांवूच तो सर्गितांत देवून आयिल्लो जिवो उंडो म्हूण. सोम्या तुवें सांगलाय जुवांव 10 हांव आयला तांकां जिवीत मेळो म्हणून, बरोवन ओमतोच्या मेळो म्हणून. सोम्या तुवें सांगलाय जुवांव 30 आनी 5
हांवूच तो जिविताचो उंडो मुजे सरशी येता तो केदींच भुकेवचो ना म्हाका सतमंता तो केदींच ताणेवचो ना सोम्या तुवें सांगलाय जुवांव 8:12 हांव संवसाराचो उजवाड म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना सोम्या तुवें सांगलाय जुवांव 7:30 कोणेय ताणेला जाल्यार तो म्हजे सरशी येवं आनी पियों सोम्या तुवें सांगलाय मार्क 9:20-3 सतमंतल्यांक चड संगती साध्य सोम्या तुवें सांगलाय जुवांव 11:40 तूं सतमानशी जाल्यार देवाची महिमा देखतली सोम्या तुवें सांगलाय जुवांव 14:14 तुमी कितेंय म्हजे नांवी मागशात जाल्यार हांव ते तुमकां दितलो सोम्या तुवें सांगलाय मातेव 7:7 मागा आनी तुमी घेतल्यात सोदा आनी तुमकां मेळटलें बोडया आनी तुमकां उक्तें जातलें सोम्या तुवें सांगलाय मातेव 11:28 येया म्हज्या सरशी समेज तुमी कश्टातल्यानो आनी वजन ववयतल्यानो आनी हांव तुमकां विशेव दितलो सोम्या तुवें जुवांव 5:8 आर मारलेल्या पिडेस्तांक सांगलें उठ घे तुजें हातूळ आनी चल सोम्या तुवें लूक 5:13 कोडकाराक सांगलें म्हाका खुशी आसा नितळ जा सोम्या तुवें लूक 7:14 विधवीच्या मेल्ल्या पुताक फरमयलें तरणाट्या हांव तुका सांगता उठ सोम्या तुवें लूक 6:10 आकुडलेल्या हाताच्या पिडेस्तांक सांगलें तुजो हात लांब सोड सोम्या तुवें मार्क 10:52 कुरड्या बार्तिमेवाक सांगलें वोस तुज्या बावरतान तुका गुण केलो सोम्या तुवें सांगलाय मातेव 14:27 धैर्य घेया हांव तो भिये नाकात सोम्या तुवें लूक 8:20-4 उसांबळ लारांक बेश्टायलें तेदवा वारे वादळ रावलें आनी सक्कड शांत जालें सोम्या तुवें सांगलाय जुवांव 14:1 तुमी कळवळचे न्हय देवाचेर विश्वास दवरा मुजेरी विश्वास दवरा सोम्या तुवें सांगलाय जुवांव 14:27 समाधान तुमचे ते हांव दवरून वेता मुझे समाधान तुमकां दिता ये जेजू पवित्र साक्रामेंतान तुझे हजरपण आनी तुज्या जिवंत उतराचेर संपूर्ण भरवसतां तुज्या बळवंत उतराच्या सक्तेन आनी पवित्र साक्रामेंतांतावन वालच्या पदवेन सर पिडे शिडेतां काळोखाच्या सक्तेतां सर बंद पसारतां आर्थीक तशेंच जाग्याच्या समस्यातां कामाच्या समस्यातां सर पाड सवयतां सर आंतरीक गयातां आमकां आनी आमच्या कुटुंबाक सर सांद्यांक सुटका लाभय म्हूण तुजे लागीं परतून मागता आमेन. फादर ह्युबर्ट आमच्या मध्ये आसा समेच्या अगणी सखत तांचे दिवणे मदीं कित्याक म्हणल्यार हर एका वेळार आमच्या सांगात रावून जण एकल्या आमकां भावार्थांत वाडोवंक ते मुखार येवन आसात स्पेशली तांचे खातीर मागया आमी. प्रेज द लॉर्ड. बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. म्हजे मोगाल भाव भयणीनो करिज्म सुरू जाल्या इगज मात परतून जेजूच्या येण्याची तयार करन आसा. या दिसांनी हालेलुया आणि ग्लोरिया कित्याक आमी सिंग करना खाली थोडेच दिसा सांजुजेच्या फेस्ताक या दुसऱ्या फेस्ताक नाल्यार पास्का फेस्ताक मोदेने रातीर ग्लोरिया. म्हणजे मोगाल भाऊ भयणीनो पातक म्हळ्यार कितें पातक म्हळ्यार कितें सांत आगोस्तीन ताचे तरणाटे प्रायर जायतें करता जायतीं पातकां आनी हें कर्ण पातकां कर्ण एक भुरगें जाता काजार जायनासतना अनवेड मागीर ताची आवय तें मागोन आसता मोनिका मागता एक पटी म्हज्या पुताक बरो कर
मोनिका मागो नासतना सांत आगोस्तीन यू टर्न घेता, पाटलिजीनी फाट करता, सेमिनरी जॉईन जाता, पाद्री जाता, बिस्प जाता आणि तो कायदो काडटा की पाद्रीनी आणि माद्रीनी शाश्वतदार जायचे, त्यांनी खासर जाऊ नजो म्हूण. आणि आजपासून तुम्ही खंयसर एअरपोर्टार वचा ताचो पुस्तक कन्फेशन कुमसार ही आख्या संवसारान वाचोवंक ताची पातक्याची जिवीत. हांगासर ताची आवय मोनिका मागता, पुता मागता तूं बरो पाद्री जावं, मागता तूं बरो क्रिस्तांव जावं. देव बरें करूं म्हूण सांगता आगस्तीन. आनी आगस्तीन आवय सांगता, पुता केदारा तूं मीस भेटयताय, युक्रिस्ट भेटयताय, माग म्हज्या बसत. आनी आज पासून पाद्री या माद्रींच्या आवय बापायच्या मोरणाक बिस्प ही उतरां सांगता. सन डॉटर, remember me when you celebrate the Eucharist. पाताक म्हळ्यार कितें? जायते शाणे विचारतात, फादर हांवें कांय पातकां करूं नात. इतले आपूट आमी पवित्र स्थान घेताना पाद्र ते मुख्य पातक ओरिजिनल सिन काडटा. आमचे आदम आनी इवान धाडलेले मूल पातक केले त्या आयतारा बॅप्टिझम आसले. आनी ते मूल पातक करतना हांव मागता म्हजे बसत, म्हाका तो पातकां थावन पयस करूं. जायते म्हण सांगता नात पातकां कांयच ना. म्हळ्यार इतले आंबूट जाल्या आमी. सांता भक्तांय सांगतात तुमकां एक आसात पातकान पळोवंक, तुमकां शिकोवन दिला ल्हान आसतना दोतोन 10 उपदेश. पातक म्हळ्यार कितें? म्हळ्यार तूं कितें करताय ते देवाक मानवना जावं. थोडी वस्तू देवाक मानवनात आनी त्या बसत तूं जिजू तावन पयस वेताय. सांत आगोस्तीन पयस गेल्लो पण परतून यू टर्न. कशें पेद्रू ताणी यू टर्न घेतलो आनी जालो पयलो पाप साहेब. जुदास जावं ना, तो गेलो ताच्या पातकाचे फारीकपणा बसत. आमकां शिकयलां जायते म्हणटा आतां महापातकां ल्हान पातकां आमी नियाळ करूं. कित्याक जेजूक मानवना, देवाक मानवना पातक. आय बापायक मान दिनाय पातक. पोद्वोदार पातक पातकां तावन रेवोड तावन पयस करूंक हे जेजू सदांच मागता. सकाळीं हांव कित्याक पातकां रेवोड घालता, काळोख घालता. आमी सकड पातकी सांता भक्तांदन पवित्र पुस्तक आमी नियाळ केलो आनी जायते फिल्म डायरेक्टर ह्या पवित्र पुस्तकांत हांव घेतात आनी थंय जेजू मुखार ते पोद्वोदार बायलेक उबे करतात. जेजू सांगता कोण म्हूण, कोण्या पातक करूं ना. ताचे एका फाटल्यान एक अशें करून वेतात. आनी ते फिल्म डायरेक्टरान घेतला एक पदान, हे हमारी बात सुनो, ऐसा एक इंसान चुनो जिसने पाप ना किया हो वह पापी न हो, जिसने पाप न किया हो वह पापी न हो. पवित्र पुस्तकांत घेतला या पातकां 10 उपदेश शिकयलात.
काजारी दोतोन शिकयला, पयल्या कुंभारान आमकां शिकयला क्रिस्माची दोतोन. ताचे उपरांत दुसरी पातकांत आमी उदक पाड करून वचो. उदक आसात भाव झगडे करून पडले, बांय पुरवयली. उदकाची बांय, उदक आसा तशेंच दिला आमकां. कितें सुकली कितें जर आसा मनजात ती आमी सांबाळ व्हरूंक. एका कडेन नाच जाली मनजात आमी यूज करूंक, तशेंच आमी येवच्या पिळगीक दिवंक. वारें वादळ इंडस्ट्री हे जिजून क्लीन दिला. पळयात पयले हे जेनेसिस सकट जिजून साफ करून दिला. आमी आमचे स्वार्थीपणान पयस वेता. आदम आनी ईव तांच्या स्वार्थीपणान पातकान पडली. ह्या पासून आमी पातकान पडटा. हे पातक आमच्या दोळ्यांक आमच्या कौलां मांडटात, हे रेवड घालतात. एका म्हणजे पयशान सबसे बडा रुपया. कशेय यो पयशे चलता फादर, कशेय यो चलता. आमकां दिवंक आसाचो हिसाब. तुमी तांकडी पळयला, तांकडी कशें तें आसात भाजीवाल्या कडेन. तुमकां हिसाब दिवंक आसा. तुका जावं म्हाका चडतीक हिसाब दिवंक पडटलो. कित्याक देव मुनियारीक शेवटी जिजू विचारतलो, म्हज्या पुता म्हजे धुवे, तुका हांवें हें जिवीत दिला, कितें केलंय, कितें म्हूण सांगतले शेवटीच्या दिसा. पाप साहेब फ्रांसीस सांगता, दुसऱ्या पातका सांगता, खोबरो उलय नाकात. खोबरो मुलाकाचे एक आसात, कोणी चुकोन पडलो सांबाळून व्हरूंक. खोबरो एक पातक, जिबेचे बरे आकरू काडूंक. मागात म्हजे मोगाल भाव भयणीनो की आमी ह्या करिज्मान पातकांतून पयस वचो, नोवेजीनी रावप. आनी जाताले आमकां सोमेस्तांक आमकां जिजूचो आदार जाय. नियाळ करात. कुंसाराक वयचे पयले ही पातकां भुरगेपणाची. आतां थोडे आसात कॅरिस्मॅटीक मुवमेंटाक वचून सांगतात, माईच्या पोटांतून आसतना फोंडाक पर्यंत. मागात आमी नितळ जावं, मागात आमी तकलेतावन नाक्षे पर्यंत निर्मोळ जावं. बापाचे, पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. म्हज्या मोगाचें उपकारीच आसल्या उंड्याच्या रुपार सुमेच्या आमी दिश्टकान चोवया. मोटवी टेस्टिमनी तुमच्या मुखार आसा, ही आयकया ह्या वेळार. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. म्हजें नांव नॅन्सी डिसोजा. हांव म्हज्या भयणीचें जॉस्पिन मोंतेरोचें टेस्टिमनी दिता. थंय दोहा कतार्सपांत काम करता. फेब्रुवारी म्हयन्याच्या 2 तारखेर ताच्या सांगाता आशिल्ल्या 13 जाणांक पॉझिटिव्ह म्हूण कळीत जाले आनी 2 जाणां ताच्या सांगाता रुमांत आशिल्ले. त्या दिसतांनी तांकां बॉडी मसाज केल्ले. दुसऱ्या दिसा तांकांय पॉझिटिव्ह म्हूण कळीत जालें. त्या घडये म्हजे भयण मस्त भिरांतीन भरलें. ताणें तक्षण आमकां ह्या विशयान कळीत केलें आनी मागण्यार दवरून सांगलें. आमी तक्षण ब्रदर प्रकाशाक फोन करून ह्या विशयान कळीत केलें आनी तांकां सगळ्यांक मागण्यार दवरूंक विनंती केलें. 4 तारखेर म्हज्या भयणीचो रिपोर्ट नेगेटिव्ह आयलो आनी ताच्या सांगाता आशिल्ल्या पॉझिटिव्ह जाल्ल्या 15 जाणांकी ताण्याची भलायकी बरी आसा. त्या पासून सुम्या देवाक हांव काळसातावन अर्घन दिता आनी ताच्या नांवाची महिमा करता. तांचे बसून मागणे केल्ल्या ब्रदर प्रकाशास आनी ताच्या कुटुंबाचो उपकार पडटा. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें सोमेची दैवीक सखत अनुभव करया. जॉब चॅप्टर 1 वर्स 5 म्हणटा की जॉब सकाळी उठोवन आपल्या भुरग्यां खातीर पातकाचें बलिदान तो भेटयतालो. आपल्या भुरग्यां खातीर तो मागतालो, सुम्या काकूत कर आपल्या भुरग्यांची म्हणून. सकाळीच्या वेळार जॉब उठतालो आनी मागणें करतालो. आज मागया ह्या सकाळीच्या वेळार आमचीच जिवी सुमेच्या हातांत समर्पण दिवया. आमचे काळीज, आमचें मौन आज जाय तेवढ्यान परतून केल्ल्यास पातकान परतून सांपडला.
देवातान हांव पयस केलें हांव ह्या गायनाद्वारे म्हणया वेळार आमकां समर्पित कर मागया वेळार Bogosumia Patkamoji दया सुम्या Bogosumia शरक्तान आमकां नितळ कर देवाचे तर म्हणटा तुज्या पाताकच आज म्हज्या आनी तुज्या मुखार अडकळे जावन आसा सुम्या मुखार आमकां आमी समर्पित मागया वेळार आयसाया प्रवादी म्हणटा की आमकां म्हजो हात मोठवो जावन हांव तुका गुण करूंक हात लावं म्हजे कान बेरे जावन हांव तुज्या मागणें आयकनासतना रावूं तुज्या पाताकच आज विंगड करनासा त्या सुम्या मुखार समर्पित कर मागया वेळार एक घडीभर आमचे दोळे धांपे आमचो हात आमच्या काळजा दोऱ्याने मागया जायती पातकां आमच्या भितर आसा उडा आसा येना आमकां सुम्या ही भायर करूंक आसमा करपाला पळय उगडा आसा हाडय तुज्या रक्तान म्हाका नितळ कर सगळी म्हजी अस्कत काय पयस कर वैराया आज नितळ कर म्हाका जेजू तुज्या मुखार पवित्र कर आमचे दोन्ही हात आमी वयर उबारया आमचे जी पेटिशन आसा जेजू मुखार उबारया वेळार ह्या सगळ्या पेटिशना खातीर मागया वेळार जे कितें जण एकल्यांनी बरोवन धाडल्या वॉट्सॅपार हे प्रिंट करून ह्या सुवातेर आमी दवरला येवक्रिस्ताच्या मुखार ह्या वेळार समर्पित करून मागया वेळार येवक्रिस्तान ते दैवीक सगळ्या पेटिशनाचेर वाळून येवं दिया वेळार कितल्या लोकांनी आपल्या दोळांतले दुखां गळोन म्हणलां की मागा आमच्या खातीर म्हणून आज तुमी जायते पेटिशन धाडूनात आफरो तुमच्या हातान तुमची गरज उबार आहे सकाळच्या वेळा आमच्या मागण्या आयकतलो धनी आमच्या मुखार हजर आसा आमचे अस्कत काय आमचे उण्यापण आमचे प्रॉब्लेम्स जाणा आसलो धनी आमच्या मुखार हजर आसा सगळी गरज सुमेच्या समर्पित मागया हालेलुया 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 सुम्या सगळी गरज आमी तुज्या मुखार उबारता सुम्या ही आमची गरज आज आयकून घे जेजू सुम्या आज परत आनी परत समर्पित जेजू पातकाच्या बंदपासून आमकां सुटका लाभय ह्या संवसारांत कितलो अनैतीक संबंधांत वायट सांगळ्यांत बेबद्यापण अनिस्कारपण पातकाच्या संवयेंत सांबाळून आपलो आत्म विभाड केल्ल्या एकल्या बावड्या फाटी होऊन करपाला बाई सुम्या समर्पित सुम्या सगळ्या संसार विस्ताची मारेकार पिडा प्रत्येक असमाधान बेजारा युराराय आमच्या कुटुंबात जायत्यो समस्या आसात घराकडे उलोवंक आमच्यान जायना कुटुंबामध्ये दुश्मन काय राग द्वेष ह्या सगळ्या सांगळ्यांत आमकां सोडय आनी सगळी गरजो आमची तुज्या मुखार उबारता आमची काकूत कर आमच्या दया देखय आमच्या उण्यापण पयस कर हालेलुया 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Aradhan ko Jesu, hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Aradhanan जायती गरज आमची सम्या मुखार आमी दवरला आमची तकलीफ भागवया त्याच येवकरिस्ताची पेसा आमी घेवन म्हणया वेळा O sacramento most holy. Sacramento most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving, be every moment. O sacrament, O sacrament.
म्हज्या मोगाच्यानूच आराधनांत तुम्ही भाग घेतलात. हर एक दिसा मुखल्या दिसांनी विंगड विंगड ह्या जाग ह्या सुवातेर आसतले. जायते ह्या जाग आमकां आदार दिवन आसता तांचे तर मागा. तशेंच हे लिंक आजुनूय जायते लोकांक धाडा. तुमची खंयची पेटिशन आसात आमचे 81 नंबर ते वॉट्सअप युट्यूबार घाला. तांतूं तुम्ही पेटिशनां धाडून दिया. प्रेज द लॉर्ड.